याद निका क्यों कर दियों सोगली उभी रहूं या अनि गीत क्यों या A10 पेज नंबर 5 बापचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसु तुमचे सोवे आसु प्रीतीच्या इष्टानो आम्ही आज जाऊन सुखूर साहेबीन आमची आस्कारीन इचे पोरबेक नोवेनांतल्यान तयारी सुरू करता जायते नियाळ दिसांच्या वाचपांचेर आदारून आम्ही करतले आणि आईच्या दिसा जो आमचो नियाळ जातलो तो जावन आसा वो खुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं पातकांतली नितोड जाऊया चडशीं जाणां कित्याक चडशीं जाणां सगळींच आमी आमच्या जिवितांत सवार पावटी खुमसार जाल्या ह्या खुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं देवा कडले आनी भावा भयणी कडले बिगोडलेले संबंद आमी परतून घट केले खुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं जायतीं बरेपणां आमच्या जिवितांत व्हांवतात हें मनान दवरुया सुखूर साहेबिणीचे विनवणेन ह्या खुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं आमी देवाक सगळीं लागीं सरल्या प्रमाण ह्या मिसाच्या बलिदानान खतखत्यान मागवी आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया आनी खुंती बरीत खाळसान म्हणुया हांव पात्री सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तणान उचारून वायट धरून बरे सोडून हांवें जायती पात्रां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या कसो पयसान सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सद पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणींच्या जिविता Pavu. Amen. आयचे हे नोवेन करूंक आमकां आदार दिता प्रमिला फेर्नांडीस आनी ताचो कुटूंब सुखूर साहेबिणीचे विनवणे देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घातल्या प्रमाण आमी मागता तेच परी आमचो तोन्नाटो कियन पिकाडो आपलो आज 21वो वाडदीस समारंभता सिमायरा दिसा ही आमची सुपुल्ली भयण आपलो वाडदीस समारंभता दुसरीं जी कोण आपलो वाडदीस समारंभतात तांचे पसत आमी मागता लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पसत आमी मागता जिंतुयेंत आसा आमच्या गांवची तांचे पसत आमी क्रीत भशेन मागता हे नोवेनाचे मीस करूंक आमकां आदार दिता पिंपलवाडो सॅक्टर 3 भावणां
तंका सुकूर सैबिणीचे विनोवणे आमी देवाक उबारता. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी अत्म्यांची भलायकी दी आनी बाकी वोद नितीयांक वार मारीची विनोवणी हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणांचो संतोश भोगूंक आमकां पाव. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणा जियेता आनी राजवोत चलयता सासणांच्या सासणांक. बागीवोन सुवांवाचे पयले चिठीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, कोण संवसाराचेर जोयत व्हरता जायत? जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाच वरवीं न्हय तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो हाका गवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हणल्यार सोद. हाका तीन गवायची साक्षी आसा, आत्मो, उदक आनी रोगत. आनी हे तेगायची गवायकी एकूच. मनशाची गवायकी आमी मानून घेतां, पूण देवाची गवायकी अदीक विस्वास फावो आसलोली. आनी ही गवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. जो कोण देवाचेर पुताचेर वावाड दवरता ताचे सवें ही देवाची गवायकी आसा. जो कोण देवाचेर वावाड टेविना तो ताका फोटकिरो करून सोडटा, कित्याक जी गवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना. ही आसा ती गवायकी देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां, आनी हें जिवीत ताच्या पुता सोवें आसा. ज्या मनशा सोवें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळ्ळां, जे मनशा सोवें पूत ना त्या मनशा सोवें जिवीतूय ना. तुमचे सोवें सासणीक जिवीत आसा, कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला. आनी हें तुमी जाणो जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां. देवाचें उतरें. जबाब. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजल्या. सोगलीं एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजल्या. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवट्याचे आडांबे घोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदोय केल्यात. जबाब. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजल्या. तुजे शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सोवस्काय आनी पृष्ठ गोंव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपले उतर पाठयता, सुडसुडीत ताचो सोब्द परगट जाता. जबाब. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता, इज्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना, आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. जबाब. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुजल्या. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जेजू स्वर्गा राज्याचें शिवत मान परगट्टालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ
वर्तमान महिमा तुका सुमिया। जेजू खुंयच्या एका गांवांत आसतना खोडान भरलेलो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें धरणीर उमतो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सैबा तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका निटोल करूंक जाता। आनी जेजून आपलो आत सोडून ताका लायलो आनी म्हणे, ओय म्हाका खुशी आसा तूं निटोल जा। तेच घडयेर ताचें कोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा केली, कोणाकूच सांगिनाका पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकांक दाखय आनी तूं निटोल जालाय म्हूण सगल्यांक गोवायकेची खुणां दिवंक मोयजसान फोरमायलां तें धान भेटय। पूण ताची खबर अदिकूच गाजोत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडा रोगांतलो बरो जावं जोम्यांनी लोक येतालो। पूण तो खूंय खूंय एके एक सुरे सुवातेर वचून मागणें कोत्तालो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। प्रिधीच्या इश्टानो, सुखूर सायबीण आमची आस्कारी, तिचे पोरबेक आस्थावन आमच्या अत्मीक तयारीची पावलां मारूंक आमी सुरू केल्या। जायते नियाळ जातले पूण आयच्या ह्या म्हत्वाच्या नियाळाचेर लक्ष घालुया। तो म्हळ्यार खुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं पातकांतली नितोळ जावन परतून देवा सोरशिया। खरेंच मानना आमी पूण आयची वाचपां म्हाका दिसली खुमसाराच्या साक्रामेंताचेर नियाळ करूंक आमकां उलो मागता म्हूण। आनी हो आमचो नियाळ फळादीक जावचे खातीर तुमकां म्हजो एक अनुभव सांगता। हांव निकतोच यादनीक जालोलो, थोडो तेंप कालाफुच्चे फिरगोजेंत आसलो आनीक GMC हॉस्पिटलांत दर शुक्रारा दिसा 1 वरांचेर वो 1:15 मिसाचे भेटेची समरोमणी जाता। जायतो लोक एकठांय जातालो मिसाचे भेटेची समरोमणेक तेन्ना। आनी एक दीस जो कोण जबाबदारी आसलो ताणें म्हजे लागीं मागलें, मातशें वचून मिसाची बॅट समरोमताय। हांवें वय म्हटलें आनी जेन्ना हांव गेलो तेन्ना एक नर्स आयली म्हज्या फुड्यान, म्हाका म्हणूंक लागली, फादर म्हज्या वॉर्डांतली एक जाणटी वस्तोरी कमीन हांव घेवंक सोदता, एक एक्स्ट्रा ऑस्त घाल। आनी मिसाची बॅट भेटयली, आतां ती ऑस्त कमीन हांव दिवपाक हांव ते नर्सी बरोबर तिच्या वॉर्डान गेलो। तिका कमी नांव दिल्या उपरांत हांव म्हजे वाटेक लागतोच आसलो, इतल्यान एक आवय येयली म्हज्या फुड्यान, रडत रडत आयली आनी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर म्हज्या पुताशी मातशें उलयताय, खुमसार जावंक सोदता तो। आनी हांव तिच्या पुताचे भाजये सरशी गेलो आनी तोरणो धाकटो निमाण्यो घडयो मेजतालो आपल्या जिविताच्यो, पळोवन ताका दूख जाली। फादर आपूण खुमसार जाता म्हणूंक सोदता म्हणूंक लागलो आनी ताका उलोवंक बसून जायनासले, सुस्कार घेवंक त्रास पडटाले। आतां हांवें चिंतलें खुमसार कितलो वगत लागतलो, 10 मिनटां चडूच जाल्यार 15 मिनटां। आनी हांव ताचे खुमसार आयकूंक बोपलो। आतां हो तरणाटो म्हजे लागीं उलयता, उलयता तें अद्दें म्हाका समजता अद्दें समजना, आपल्या जिविताची कथा म्हाका सांगता, उस्कार सोडून सोडून सांगता, आपणें कोहली कोहली मारेकार पातकां वायट केलां तें सांगता। ताच्या फुड्यान बसून बसून थिंगाच सुमार 2 वरां जालीं। हांव ताका देवाच्या नांवान ताच्या पातकांचे भोगसणें दिवन घरा आयलो। घरा आयल्या उपरांत दुसरे दिसा म्हाका नर्सीचो फोन येता, फादर तुवें ज्या भुरग्याक कुमसार केलोलो न्हू तो सोंपलो। आयकून दूख जाली, तोरणो धाकटो इतल्या भुरग्यापणार मरप, पूण भितरल्यान एक खुशालकाय कोहली आपली, कित्याक हांव जाणा आपल्या लागीं घडटा ते भशेन ताणें एक बरें खुमसार केलां म्हूण आनी देव ताका जेरूल जेरूल पातकाचें भोगसणें फावो कोत्तलो म्हूण। एक भुरगो यादनीक कसो खुमसाराचें म्हत्व आनी व्हडतेपण समजूंक म्हज्या जिवितांतलो
एक गिरेस्त गिरेस्त अणभव. आनी ही नर्स म्हाका फुडें सांगताली, फादर 10 दीस जाले सुमार ताका आमच्या वॉर्डांत हाडल्यार, पूण जेन्ना तावन तो आयला उंचामोड वखदां घेवंक सोदिना, गाडी फोसती, मांय कोहली उतरां, आनीक नर्सीक आयकोना, दोतोरांक आयकोना, दुसऱ्यांक न्हिदोंक दिना, आपूण न्हिदोना. पूण कालच्या दिसा कुमसार जाल्या उपरांत शांत आसलो, मांयक हातीक धरून आसलो, आनी बरे भशेन ताका झेमूय पडली. आनीक मांयक ताणें हे भशेन सांगलें, मांय त्या फादराक थँक्यू म्हणा, कित्याक ताणें देवाच्या नांवान म्हाका पातकाचें बोगसणें दिलां. इश्टानो, कुमसाराचो साक्रामेंत हो तो. हांवें कितें व्हडलें केलें काय ना, जें कितें हांवें केलें खंयचोय म्हजो यादनीक भाव कोत्तोलो आसलो, पूण कुमसाराच्या साक्रामेंतांतल्यान हो ह्या आमच्या बाबाक आपल्या पातकाचें बोगसणें मेवलें, ताका एके भशेन पिकोडी फावो जाली. आनी आज ओहले जाय त्या मनशान कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं देवा सोरशी परतूर येवंक आमकां फावो जाता म्हूण आमी देवाक आर्गां दिता. आज म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूं जाय त्या म्हज्या क्रिस्तांव बाबा भयणांक अर्थ आनी समजणी घोंबल्या ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंताची. आनी थोड्या जाणांक आमकां साप सुबी आमी पातो कोत्तांव, कुमसार म्हणटा ते आमच्या जिवितांत ना, जालें जाल्यार बेश्टे कोहलें केलें, ना जाल्यार निबां दिलीं, कोण पाद्री ना, म्हाका टायम ना, पातोकूच हांवें करूंक ना. आयच्या वाचपांनी या, आयची वाचपां हो आयचो विशय आमकां उक्तो कोत्ता. पयलें वाचो जावन आसा बागिवोन सुवांवाचे पयले चिटींतलें वाचो. आनी हें वाचप सोंपतालें ह्या उतरांनी, जो कोण मनीस जेजूचेर पाती येता, देवाचेर पाती येता, ताका सासणांचे जिवीत फावो जाता. आतां तूंय जाणा आनी हांवूय जाणा बागिवोन सुवांव आपली पयली चीट खंयच्या संदर्भान बरयता पळय, तो ताचो समुदाय हीज कम्युनिटी फुटलोलो. जेजू क्रिस्ताचे समजणे बद्दल जायती जाण मुखेल शिकोवण आसली, जोमो आसलो, समुदाय आसलो, तातूंतल्यान कुशीन गेलेली आनी एकामेकां ताय तांचो वाद विवाद जावन बरेपण काबार जालेले. थोडीं जाणां आसलीं जीं आजून जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणेक विस्वासी आसली आनी तांकां भाग्यवंत सुवांव घोवाय जावंक आपयता आनी म्हणटा, तुमी जेन्ना जेजूचे आनी ताचे शिकोवणेचे घोवाय जातले तेन्ना तुमकां सासणांचे जिवीत फावो जातले. आनी जेजूची एक व्हडली शिकोवण म्हणटा ती, तूं देवा कडलें भोगसणें घेवंक सोदताय, दुसऱ्यांक भोगोस. आनी भाग्यवंत सुवांव आपल्या विस्वासी रावलेल्या समुदायाच्या वांगड्यांक सांगता, तीं घोडे पोत्तून ये, तांणी आदी कितें वायट केलेलें तें चिती नाकात, तांकां परतून तुमच्या समुदायांत घेयात. देव तुमकां बोगशिता ते भशेन तांचेय सवें बोगसणें दाखोया. केद्दी व्हडली शिकोवण आमकां. आमच्या बापा म्हणटा तेन्ना आमी हेंच म्हणटा, देवा तुजें बोगसणें आमी मागता, जे भशेन आमी दुसऱ्यांक बोगशिता. कुमसाराच्या साक्रामेंतान किरीत देवाचें बोगसणें आमकां फावो जाता. पूण चिंत, कुमसाराक तूं आयलो आनी तुवें सांगलें, फादर म्हाका ताका बोगसुकूच नाका, आनी पिराचिताच्या मोनान फादरान तुका पिराचीत दिलें आनी म्हटलें वच आनी ताका बोगसूंक प्रयत्न कर, आनी तूं प्रयत्नूच करिनाय, देवाची बोगसणें कोहें फावो जातलें आमकां. आयचें शूभ वर्तमान जेजू एका कोडकाराक बरो कोत्ता. जायते पावटी जेजूच्या टायमा वयल्या खोडकारांची खबर तुमकां हांवें सांगल्या. चुच्चुऱ्यांची गोत, तांकां तांचेच फामिलीचे मनीस काडटाले आनी एका रानांत वो एकसुऱ्या जाग्यार सोडून उडयताले. कित्याक? समजणी आपली लॅप्रसी इज अ कंटेजियस डिजीज, तुका जाल्यार महाय जावपाक येता. आनी दुसरें, ताच्या किन पास्ट तुका कोड जाला म्हणल्यार तुवें व्हडलें पातोक केलां, ही देवाची ख्यास्त तुका, ही समजणी आसली. आनी असलो एक कोडकार जेजूच्या पांयां सरशी पडटा आनी जेजूक म्हणटा, म्हाका निटोल कर. आनी जेजू ताका निटोल कोत्ता. पूण निटोल कोत्ता आसतना कितें म्हणटा काय, तुजें कोड साफ जालें ना? इश्टानो म्हणटा, तुजी पात कांबोक सोली.
आनी मागीर त्या मनशाचें कोड नाच जाता. कनेक्शन हा थोडे मोव कनेक्शन हा सफरींग आनी सिना मोदे, थोडे मोव कितें म्हणटा ते पापका मोदे आनी कोश्टा मोदे मातशें थोडे मोव संबोद हा. आनी हो संबोद जेजू आयच्या ह्या शुभ वर्तमानान आमकां दाखोड करता. जेजू ताची पापका मोगशिता, अथमीक पिकोवणी ताका मेवली आनी पापका मोगसोली म्हणटकच ताचें कोड ना जाता, कुडीची पिकोवणी ताका मेळ्ळी. जायते पावटी कुमसाराच्या साक्रामेंतान न्हू इश्टानो ओहें घडटा. कितली जाणां येतात, फादर हांव नेर्वोजीत, फादर म्हाजो प्रेशर हाय, आनी कुमसारान आपले पातकां सांगतात, देवा लागीं बोगसोणें मागतात आनी कुडी आनी ओथम्याची पेकोवणी तांकां मेवली, बोगसोणें मेवलें. पूण त्या भायर भायर तांकां केन्ना केन्नाय कुडीची पेकोवणी मेवता, झेम बरी पडटा, प्रेशर आनी दुसऱ्यो नेर्वोजीत वा ह्यो वस्तू थाऱ्यार पडटा. इश्टानो आज सुकूर सायबिणीक आमी मान दिवंक आयला. आमी तिका म्हणटा पातक्यांचो आलाशिरो. आनी कोणें पातो करूंक ना काय? हांवें करूंक ना, तुवें करूंक ना, सगल्यांनी आमी पातकां केल्या. पूण आज ही आमची सुकूर सायबीण, आमची मांय म्हाका आनी तुका म्हणटा, तूं देवाचें बोगसोणें दवरूंक घेवंक सोदताय? कुमसाराच्या साक्रामेंताक भेट कर. हांव तुका वाट दाखयता, हांव तुका आलाशिरो दिता खरो, पूण पातकांत रावपाक न्हू, पातकांचें बोगसोणें घेवपाक. ताका लागून इश्टानो थोड्यो वस्तू ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंता बद्दल ज्यो म्हाका देवा सोरशी अदीक लागीं येवंक फायद्याच्यो जाय कानार सादयता. घेयात पयली वस्त. पळयात देवान बागियोन पेद्रूक आनी इगोस मातीच्या व्हडिलांक एक जबाबदारी दिली. जें कितें तुमी संवसारांत सोडयतल्यात ते स्वर्गार सोडलोले जातले, आनी जें कितें तुमी संवसारांत बांदतल्यात ते स्वर्गार बांदलोले जातले. आनी आज इगोज मात म्हणटा ही जावन आसा बायबलाची शिकोवण खुमसाराच्या साक्रामेंता बद्दल. इश्टानो पातोक आमी कोत्ता, आनी पातोक जावन हा ती एकूच वस्त जी आमकां देवा कडची पयस काडटा. पूण देवान आमकां तोहीच सांडूंक ना. आदल्या कोरारांत जुद्यो लोक आपल्या पातकांचे बोगसोणें मागूंक कितें भेटयतालो? जनावरांची बलिदानां भेटयतालो. पूण जेजून कुरसार आपलें बलिदान केलें आनी ताणें आमकां हो कुमसाराचो साक्रामेंत दिला. जरी तर आमी पातो कादल्ला ताचें बोगसोणें मागून देवा सोरशी पोत्तून येवं, नाजाल्यार कितें घडटा जाणा तूं इश्टानो? आमचें कोसियेंस जें आमकां हाता जेन्ना आमी पातो कोत्ता देव आमचे लागीं उलयता तें मोत्ता, पातकाचे हेजे आमकां पडटा. आनी मागीर कितलीं पातकां हांव आनी तूं करूं, आमकां दिसता हांवें पातोकूच करूंक ना म्हूण. आनी तेंच न्हू, पातकान बुडलेलीं आसतना, महापातकान बुडलेलीं आसतना आमी जायते पावटी जेसूक शेवता. केद्दें व्हडलें वायट, आनी हें वायट नोपोत करूंक आमकां पळय देवान आनी पवीत सुबेन हो कुमसाराचो साक्रामेंत दिलोलो आहा. तर भेट करुया ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंताक. म्हाका दिसना जरी तर खरेंच तूं काळजा मोनान भेट करूंक आयलो कुमसाराचो साक्रामेंत, कोणूय पाद्री म्हणटलो ना पूण बिजी हा फाल्यां यो म्हूण. जरी तर ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं देवा सोरशीं आमी पोत्तून पावतांव, जाल्यार कित्याक आमी हें पावल पुरतेपणी मारिना काय? दुसरे कोडे पळय जायते पावटी कोण कोण म्हाका म्हणटा, फादर कुमसार ते कालूच जालोलो कुमसार, आयज पत्ते तेंच पातोक केले. एक पावटी फोकाणां करिना कुमसार जावन पोत्तून पोत्तून त्याच पातकान पडोन. दोन वस्तू ह्या सेंटेन्सा सोर भोंवतणी आमच्या नियाळा खातीर. कुमसार जाल्लोय, कहो जाल्लोय, कोण लायणीक उबो रावला ताकाय तूंय जॉयन जालोलोय, वो नियाळ केलोलोय पातकांचो, अंतस्कोणाची चवकशी केलेली, धा मानामेतान दोळ्या मुखार दवरून ह्या ओथम्याच्या आरशान पळोवन कोहली पातकां केलेली ती पळयलेली, मागीर दूख दवरलेली मू पातकांची, निचोव केलोलो मू पातो पत्ते करिना जावपाक. जरी तर हे पावणे आमी मारिना आनी आमी बेश्टीच उबी रावन कुमसाराक वेताव, पुढे आमी पोत्तून त्याच पातकान पडटल्या. कित्याक अंतस्कोणाची चवकशी करूंक ना, दूख धरूंक ना, न्हय म्हूण निचोव करूंक ना.
पूण जरी तर हांवें खरीच दूख दवरल्या, हांव प्रयत्न करतलो. म्हजे लागीं घडी जावचें ना, पूण हांव प्रयत्न करतलो. देवाचे कृपेक उलो मारतलो आनी म्हणटलो, आदार दी सायबा, म्हजे असोक्तायेन म्हाका बळ जा, म्हज्या पातका आड, म्हजे ताळणे आड झुजूंक. आनी पयर जरी तर हांव 50 पावटी पडलेलो त्या पातकान, आनी आयज जरी तर हांव 49 पावटी पडलां त्याच पातकान, इम्प्रूवमेंट आहा. देव आमचे कडल्यान हे रावता इश्टानो. तर मणचे सुवातेक पत्तून पत्तून हांव त्याच पातकान कित पडटा, कितें फायदो कुमसार जावं, आमी प्रयत्न करुया, निचोव करुया, दूख धरुया, आनी ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं जेजू सरशी पत्तून येवया. आनी निमाणी वस पळयात, जायते पावटी कोण कोण म्हणलेले हांवें आयकलां, पाद्री कोणें कित्याक कुमसार जावंक जाय, डायरेक्ट देवा कोणें जायना, देव बक्षिता आमची पातकां, पाद्री कोणें कित्याक कुमसार जावंक जाय. हांवें आयज बसून कोणेंच म्हटलेलें आयकोंक ना, सोंते सावन लावंक पाद्रीक कित्याक आपोवंक जाय, आमच्यान डायरेक्ट लावंक जायना. पूय उमको उमको साक्रामेन ये ये भाशेन इगोज मातयेन आमच्या बरेपणा खातीर दवरला. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू त्या कोडकाराक बरो कोत्ता, आनी मागीर म्हणटा तुजें आंग वचोन जुदेवांच्या यादनिकांक दाखय, आनी जे मोयजेसाचे सुमुर्ती पोरमणें बलिदान करचें हा तें कर. कित्याक फकत जुदेवांच्या यादनिकांनी तुका सर्टिफिकेट दिवंक जाताली की तुज्यान तूं पातका कितें म्हणटालो कोळांतलो नितळ जालाय पळय. तो बोक्सोणे दुबावविरेत देव दिता, पूण देवाच्या नांवान जेजूच्या नांवान तो यादनीक तुंय आसा. जंय तूं वेताय लानवीकायेन तुजी पातका ताका सांगताय, आनी जेजू ताच्या नांवान तुका जेजूच्या नांवान तो तुका बोक्सोणे फावो कोत्ता. इश्टानो, ही जावन आहा ती कुमसाराची पद्दत जी आमकां पवित्र सुवेन फावो केल्या, ती पाळुया. आनी ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं जेजू सरशी लागीं येवया. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जाणें आमच्या बरेपणा खातीर हो कुमसाराचो साक्रामेंत घडलो, थोड्याच वेळार उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा आमच्या जिवितांत ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंताची वडवीक सांबाळून इगोज मातयेन तो आमकां दिला ते भाशेन तो पाळून पातकाक विठेवन देवा सरशी परतून येवंक सदांच तूं आमकां कृपेन भर. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सदांच कुमसाराच्या साक्रामेंतात म्हत्व आपले परजेक शिकोवंक आनी देवा आनी मनशा मदे सदान करूंक सदांच आयती आसूंक तांकां देवाची कृपा आनी बोल मागुया. कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं देवान आनी भाव भयणांतय आमचें बिगडलोले संबंद परतून बांदून हाडूंक आमकां देवाची कृपा आनी बोल मागुया. आमचो आख्खो नागवाचो गांव सुखोल सायबिणीचे विनवणेन भाग्यवंतपणाचे वाटेर चल्ल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सुद पदवीधार देवा बापा,
लानवीक मोनान आनी खालत्या कालसान खाय आमच्यो गोरसो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. भेटोवणी वेळार गीत घेवया C4 पेज नंबर 29. मुझा भवा बोईनो ये मोशे आनी तुमचे बलिदान सद पदवेदार देवा बापा मानता तो स्ने सावण माग ए तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमे आमच्या नके पवित्रतेच्या दवाक सर्वस्वर मानून घेऊ. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा मुनी सल्ल्या तुझ्या एकल्या स्पुतान अंकवार मारियतावन जोल्म घेताना तिचे अंकवार पोणी वाडूंक ना पूण विचित्र तरेन ते पवित्र केले. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. सर्वीस वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वीस परातांय उबारतां सर्वीस परात आमच्या देवा दिनवासुया. ओय अशे आमी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सद्पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्व थांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सुकूर सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताल्यान आमी तुका वाकणटांव तुका वंदितांव तुजी किर्ती पोरगोट्टांव. आपल्या अंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुझ्या एकल्या स्पुताची ती आवयी जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थर मोहिमा वाकंठात तांचे संगती आमचेय ताणें मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. उसर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका सोय उसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोसो पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोग आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समोर पुंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरारचें रगत पातकांचें बोक्सोनें मेलच्या तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें भारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कर. भावडतसो गुट फोरगोटुया सुमिया जेसू आमी उदो काताव आनी कासितले पियेताव तितले पावटी तू वैभवानी असूर
आमी तुझे मरण पुरगोटाव बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि ओ जिवीताचो उंडो आणि ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूं आमकां फावो कितें देखून आमी तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या यादनीकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हें नोवेन करूंक आमकां आदार दितल्या प्रमिला फेर्नांडीस आनी ताच्या कुटुंबाची आज आपलो वाडदीस समरंबतल्यांची किरीत भशेन कियन आनी सिमायरा लग्नाचो दीस मनयतल्यांची दुयेंत आसात तांची पिंपल वाडो सॅक्टर 3 रावतल्या सगल्यांची आमच्या नागवाच्या गांवची आमचे गोंयची दोया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता अंकुवार मरे देवाचे माये संगती तिचो पोती बागिओन सुसे बागिओन धर्मदूता बागिओन सुसे वास जाची नोवेना ह्या दिसांनी आमी करतांव आनी सर्वकालीन तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणून आमच्या बापासोलीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज संकल्प येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायक जायत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां दाळणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या पवार्थाचेर दिश्टकार आनी तुजे कशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान समा जो जी येता आनी राजवत चलयताय सासनांच्या सासनांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुवात सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली इश्टानो जायती आमची भावना युट्यूबाचेर टिवीचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात तांचे पासो अत्मीक कमी नांवांचे मागणें करी म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तू परो तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवू हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोली
आज जरी तो जेजूक तुम्हें शेवतलात या वेळार तका दिन वासा जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत घेऊया D16 पेज नंबर 55 प्रार्थना खन वाले बापा बागीवो दांक वार मरे कमी आसमान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश भरीत जाल्यांव आनी विस्वासान तुका उलो मागता तेचांक वार माईची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी शबासकी दिता पिंपलवाडो सेक्टर 3 भावणांक बरे भशेन ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवन आमकां फावो केलो दर दिसा 9:45 मागीर मिसाचे भेटेची समरोमणी हे नोवेनाचे मीस CCR TV सोद्दां सांजे 6:30 आमकां पळोवंक मेळटले सगळ्या सॅक्टरांनी बराबर वांटो घेवंक जायना देखून ही सवलत आमी फावो केल्या तेच भशेन CCR TV यूट्यूबाचेर सांच्या 7:30 सावन आमचो गोंयचो टायम आमकां हे मिसाचें बलिदान पळोवंक मेळटलें सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सुखुर सायबिणी आमचे पासोत विनोती खो क्रिसाचे पासोनी आमका फावो जाच्या प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या देवा भौभागी वोंथांक वार मारे आज आमी भोक्तीन वोंदिता जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विनोवणी दिसान दीस सोदी कुरपेन भोर
Christam cha sumia vurvi. Amen. Deva co adara su sodan kalam chitai. Amen.